The Anjuna Vagator coastal belt, which is usually buzzing with tourists, remained closed on Monday owing to an area-wide shutdown called by the locals and business community. The shutdown comes in response to the High Court's order of sealing 175 illegal establishments, including restaurants, shops, and other businesses. Here's our reporter Sandeep Kamulkar with the details. जो हणजुणकरांनी काल एक डिसिजन घेतलेली की आज सगळे शॉपां बंद दवरप, कारण जे कोर्टाची ऑर्डर आसा ते NDZ अंडर जी कन्स्ट्रक्शनां आसा, इलिगल कन्स्ट्रक्शनां जवळ जवळ 175 ती सील करपाची. जवळ जवळ म्हाका दिसता भितरली 10 कन्स्ट्रक्शनांक सील मारलेले आसा पंचायतीन, आनी हो इश्यू तसोच चालू तापलेलो आसलेलो. आयज सगळे अंजुणकारां एक जाले आनी तेंच्यांनी मिटींग घेतली, आनी त्या मिटिंगेन अशें डिसिजन जाला की सरकार जर हे डिसिजन जर रिबॅक करिना, न्हय सुप्रीम कोर्ट ना जाल्यार हायकोर्ट ना जाल्यार गव्हर्मेंट जर हेचेर कांयच जर डिसिजन घेयना जाल्यार आमी ह्या आतांचे अपकमींग जे इलेक्शन आसा तेका आमी बॉयकॉट करतले म्हणून, आनी BJPच्या विरुद्ध आमी सगळे जाण वावरतले अशें व्हडलें एक डिसिजन घेतलेलें आसा. तेतूंतल्या तेतून आयची जी मिटींग जाली तातूंत तेंच्यांनी खुबशीं डिसिजनां आनी खुबशे पॉयंट्स सांगलेले आसा की कितें जावं शकता, कारण हो जो कायदो आसा तो फक्त हो गोंय पुरती खरो ना, हो एंटायर सगळ्या इंडिये पर्यंत आसा. आतां एकटो जर कोणूय उबो रावत जाल्यार त्या सायडीची सगळी सील जाता, म्हण ते सुद्दां करचें न्हय बाकीच्या कोस्टल बेल्टाच्या लोकांनी, कारण कोणाचेर बोट दाखयलें जाल्यार होच प्रॉब्लेम जातलो. आतां होच प्रॉब्लेम हरमला जावं शकता, मोर्जे जावं शकता, आशवे जावं शकता, नाजाल्यार एंटायर कोस्टल बेल्ट आहा सावथाक थंय जावं शकता. तशें जावचें न्हय हेच्या खातीर सगळ्या जाणांनी वावरचें आसता. आतां मायकल लोबोन एश्युरन्स दिल्लेले आसा तांकां की 15 जाणांची एक टीम घेवन आमी CMA कडेन उलोवया आनी CMA कडल्यान आमी एश्युरन्स घेवया की एक लेटर धाडून कोर्टाक सांगचें अशें की सद्या ही कारवाई स्थगीत करची. कारण संदीप कामुलकर, मनीष परब and शिवानी सांगेलकर for Goa 365.